Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. अंदू उटंगाराच्या पावसान म्हादय हिसपा भायर व्हांवल्या. देगेवेली कुळागरां अक्षरशा व्हांवन गेली. पोरू परस अंदू मायज लुकसाण. पोरूची लुकसाण भरपाय अजून हातार पडिल्ली ना. चवथीक सुपारेचे कात्रे, केळी, केळीचे खोले असल्या उत्पन्नाचेर मेळपी चार पयशांक राविल्ल्या शेतकारांक अंदू तेंय ना. म्हाका 4 म्हयने जाले हांगासर दाखय वचूंक जायना. भोंवता बाजार सो वचना आसता, हांगासरच आसता. कोणाक बाजाराक जाय जाल्यार काय हाडूंक सांगता आनी वचना, कांय ना, कांय ना. आनी इतकें हें करून आतां हें खावच्या टायमार निकतें काय घड येवंक सुरवात जाली. पोरूं व्हांवन गेलें, अंदू जातलें म्हणून बघ जाल्यार अंदू तेच्या फुडें सगळें हें गेलें. आतां सगळ्यो माडयो हरशीं लवणलेल्यो, आतां उब्यो केल्यो आमी. कित्याक बरें आतां एकदां जर अश्यो आडयो केल्यो जाल्यार उब्यो परत जावचें ना न्हू म्हणून. अती तर गव्हर्मेंट आमकां पयशे नाका, पयशे दिले आनी पयशे कितें आमी खातले करतले. अती धड जर बांदून दिलें पाणी येवचें आमकां न्हू भितून. कांय तरी करून दी, कित्याक बरें आमी काय अंदूच खाता वा अंदूच नवीन हें करता अशें ना न्हू. इतकीं वर्सां आतां जाल्यार हें करता हांगासर. तो आमकां कामाक लायतलो, पूण आमचें आहा तें उत्पन्न तरी आमकां करून खावंक दी. आमी करून खाता न्हू. आमी काय लोकांक गव्हर्मेंटा कडेन आमकां पयशे दी ते आजून मागना, पूण आतां आमचें वयतात, आमी काय करतलो आतां? अती हेदी म्हणजे धड आमच्यान बांदूंक जाता. एकदां 2 लाखभर रुपया काडून आमच्यान बांदूंक जाता. हांगा पोट पाणीच आमचें हांगा चलता, 1 2 3 कुटुंबाचें ह्याच हेजेर आमी जगता. तेन्ना हांव गव्हर्मेंटाक डिमांड अशें करता की रिक्वेस्ट करता की जी स्किमी खायली जी हें आसा ती आमकां फक्त तेंच्यांनी बांदून दिवची, फक्त रिटर्न हें बांदूंक जाय, धड बांदून आमकां दिवपाक जाय, इतलें आमच्या कडेन गव्हर्मेंटा कडेन डिमांड आहा. तेन्ना आमकां आनी कसलो आदारूच ना. जर गव्हर्मेंटान जर आमची एक्शन घेवन आसली तर आमची मरपाची पाळी येतली फाल्यां. आनी येयलाय बी आतां सद्या आमची हांगा कोण चवकशी घेयना, कोण ना, आमकां कोण विचारना बाबा कितें जालें, म्हणलां पूण कोण काय येवन पळोवंक ना, कोण आयज पासून आमकां पळोवपाक येवना हेंची लुकसाण कितें जाली आनी कितें जाली. गव्हर्मेंटाची जाली, तेच्या बरोबर आमी उत्पन्न केलें, आमचीय बी जाली. प्रुडंटा खातीर विश्वनाथ नेने.